भाग्यवन कुर्साचे कृपे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सतमानता देवाक सर पृथ्वीतरा बापाक सर्गा आणि पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भसंभवलो. आंकवार मुरयेतावन जल्मालो. पॉन्स पिलाताकाल ताणें कश्ट सोंसले. ताका कुर्सार जडलो. तो मेलो आणि ताका आनीक पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो परतून जिवांत जालो. सर्गार सोडलो. सर पृथ्वीतरा देवबापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पळय सभे भक्तांचो एकतार पातकांचें भोगसाणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो प्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमचीं पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सुदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमो पापयां खातीर उण्याती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सुदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमो पापयां खातीर उण्याती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सुदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमो पापयां खातीर उण्याती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. आज सोनवार नियाळतांव आमी संतोसाचे मिस्तेर. आतां आमी मौनपणी आमच्यो सर गरजो देवा मुखार दवरया. संतोसाचें मिस्तेर. पयलो मिस्तेर मरयेक बडवो खबर दिता. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या आदीक मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सुरबंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासत जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. दुसरो मिस्तेर मरी एलिझाबेथीची भेट करता. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या अतिमोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सुरबंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासत जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर.
जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. तिसरो मिस्तेर बेथलेहेमान जेजू जल्माता. सस्नाचे बाप्पा, हांव तुका भेटयतां तुज्या तिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासत. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. चवथो मिस्तेर मरी बाळोक जेजूक तेंपलांत भेटयता. सस्नाचे बाप्पा, हांव तुका भेटयतां तुज्या मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासत. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. पांचवो मिस्तेर
सुकुल्लो भुरगो जेजू तेंपलान मेळटा. सस्नाचे बापा, हांव तुका पेटयतां तुज्या तिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पसत. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. सांगाता म्हणया, जेजू तुजेर हांव बरवसतां, जेजू तुजेर हांव बरवसतां, जेजू तुजेर हांव बरवसतां. देवाची काकुळट सोडूंक मागणें. दयाळ देवा, तूं एकलोच बरो, तुजे काकुळटेक हांव धांवून येतां. हांव किरकोळ, हांवें मस्त चुकी केल्यात, पूण तूं काकुळटीचो देव. देखून तुजे काकुळटीचेर हांव बरवसतां. कित्याक तुजे काकुळटीचेर पातयल्लो आत्मो निराशी जालो म्हळें युगांतावन आयकल्लें ना. भुमी अंतरळ तें नेना. ये काकुळटीच्या देवा, तुवें मात्र म्हाका नितिवंत करयेत आनी तुज्या काकुळटीवंत काळजांतय हांव येताना तूं म्हाका केदींच तिरस्कार करिचो नाय. कित्याक केद्या व्हड पातक्याकी त्या काकुळटीवंत काळजान केदींच काकुळट इन्कार केल्ली ना. अंतरळ आनी भुमी सरल्यारी तुजेर पातयेवन आयिल्ल्या आत्म्यांक व्हडा काकुळटीन वेंगचेन तूं रावोवचो नाय. तितली अपरिमीत तुजी काकुळट. तिका गड ना, तिका शर्त ना. ये मोगाळा जेजू, पातकांत एकसुरे जाल्ल्या म्हज्या काळजाचो तूं इश्ट. तूं म्हजो सर्ग, तूं म्हजी शांती, तूं म्हजी बचावी. म्हज्या कश्टा आकांतांनी आनी दुबावांनी तूंच म्हजें शांत समाधान. म्हज्या जिणेची वाट उजवाडावचें किर्ण तूंच. एकसुऱ्या आत्म्यांक तूंच सर्वस्व. जेजू, म्हज्या आत्म्याचें मोणेंपण तुका समजाता. तूं आमचे अस्खतकाय जाणा जाल्लो आमचो श्रेश्ठ याजक. तूं बरो आनी प्रवीण वैज. आमी कश्टान सांपडनाशें तूंच आमकां राखताय, बुजयताय आनी गूण करताय. जेजू, जावं तुका अर्गां आनी होगळाप सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.